आज जे मुद्दम हांगसर जमल्या ते काही कारणां लागून जमलेले आसा की तुमकां खबर आसा की फाटल्या दिसांक एक गांवांत एक इशू जाल्लो, एक बंधाराचो इशू जाल्लो आनी तेजे खुबसो बोवाळ जालो. तेजे नंतर प्रेस कॉन्फरन्स जाली, ग्रामसभे बोवाळ जालो आनी तेजे नंतर तो विशय कितें जालो, विशय आमी गांवकारांक सपोर्ट केलो आनी तो विशय आमी काबारूय बी केलो. पूण तेजे नंतर रिसेंटली एक आनीक प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी थंय अशें जालें की जो विशय आसा एक वैयक्तीक विशय आनी एक मनशाक टार्गेट करपा खातीर असो एक विशय थंय दिश्टी पडलो आमकां. म्हणून मुद्दम जो कोण खुलासा करपा खातीर एक हांवें मुद्दम जे गांवकाऱ्यांनी म्हणलें की आमी हेजेर उलोवया. एक्चुली बंधाराचेर उलोवपाक म्हाका जे आमचे लिडरशीप आसा, जे आमची वयली लिडरशीप आहा, म्हाका सांगलें तूं कांय उलयनाका, जो विशय आसा हो गोवा गव्हर्मेंटा विशय आहा आनी तरी सुद्दां एक विथ द परमिशन हांव एक आमचे जे माननीय मुख्यमंत्री आसा किंवा WID मिनिस्टर आसा किंवा आमदार आसा, सो हेंच्या अध्यक्षे खाली हांव आज आसा आनी हांव एक उलोवंक सोदता की एक असो आरोप जालो की हो जो बंधारा हाडला तो हांवें हाडला असो एक आरोप जावपाक लागलो. म्हणटा हांव सांगूंक सोदतां की जेन्ना खंयचोय एक प्रोजेक्ट गांवां येता तेन्ना कशें प्रोसिजर कसो आसता की एक पंच ह्या नात्यान हांवें तो एक ठराव ग्रामसभेक किंवा आमच्या पंचायत मिटिंगेक घालचो पडटा आनी तेजे नंतर तो विशय सरकारा वयता आनी तो प्रोजेक्ट जाता. अशें खंयचेच प्रपोजल पंचायतीच्यान गेलें ना. आनी म्हाका दुसरें एड करपाक जाय की जेन्ना एकदां गांवां मिटींग जाल्ली तेन्ना आमचे माननीय आमदार गणेश गांवकार आयले, आमचे कुडचड्या वयले माननीय आमदार निलेश काब्राल आयले, आमचे WID चीफ इंजिनियर येयल्लो बदामी आनी हेणी सविस्तर सांगलें की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो गोवा सरकाराचो प्रोजेक्ट, जो माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेजे अध्यक्षे खातीर जाल्लो आसा. तेन्ना हितून पंचायतीचो रोल कांय ना. पूण आमचो जो देवस्थानाचो अध्यक्ष आहा, आमचो जो सुमित सत्यवान नायक, हो आरोप करता की हो प्रोजेक्ट हांवें हाडलो की पंचान हाडलो आनी लोकांक एक मिसगायड करता. तेन्ना तेणें काही गजाली ह्यो क्लियर करून घेवच्यो, सरकाराक जे क्लियर करून घेवच्यो, अश्यो बीन एविडन्स नासतना आरोप करचे न्ही. तेजे नंतर अशे खुबशे तेणें अशे आरोप केले की बाकीचे म्हाका डिटेल वचपाक गरज ना, पूण हांव जे कितें तेणें आरोप केले तेजेच हांव उलयतलों. तेजे नंतर तेणें एक आरोप केलो की एक जे अरबीन जो एक स्पॉट आहा की थंय ड्रग्स चलता, थंय हें चलता की बेंचीस मोडटा किंवा आनी कितें डिस्ट्रॉय जाता, लायटी डिस्ट्रॉय जाता आनी इलिगल एक्टिविटीज जाता अशें म्हणून तो म्हणटा. सो काही गजाली हांवूय ताका मान्य करता की काही गजाली खुबशे त्या स्पॉटाचेर आनी खुबशे अशे ट्युरिस्ट स्पॉटाचेर जाता. पूण तुमकां सांगूंक सोदता की काही म्हयन्या पयलीं हेगेलो भाव जो सुदीन सत्यवान नायक हेका पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले थंय कित्याक लागून की थंय लायटी डॅमेज केल्यो, बेंचीस डॅमेज केल्यो आनी ताका थंय अरेस्ट बी केलो. आनी तेजे नंतर रितसर तेजे सांगे कोर्टाकूय कंप्लेन घातलेली, तेजे पेपरूय म्हाका आसा, म्हाजे कडेन आसा. तेजे नंतर तो विशय जेन्ना हांवें स्वताक इनिशिएटीव घेवन जो कितें डॅमेज गव्हर्मेंटाक जाल्ली PWD की हांवें स्वता पेड केल्ली आनी ती केस हांवें कॉम्प्रोमायज केल्ली, हें तेणें जाणून घेवचें की जो हेजे भावाक पयलीं ताणें आळ घालचो, जो पळय हांगा तो उलयता की हांगा अशी डॅमेज जाता किंवा लायटी फोडटा, हेगे भावाचे पयलीं ताणें विचार करचो. तेजे नंतर अशे खुबशे विशय तो की बालो की आमचो सरकाराचेर उलयलो की आमी BJP आनी हें तें. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां की आयज हांव 2008 साकून हांव BJPक आसा. जे BJP म्हाजें कार्य आसा हे सगळे हांकां खबर आहा, आमचे पदाधिकारी आसा किंवा आमचे आमदार आसा हांकां खबर आहा. आनी त्या म्हाज्या कार्या खातीरच म्हाका खुबशीं पदां ह्या सरकारान दिल्लीं आसा की म्हाका डायरेक्टर केलो गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो, म्हाका रेल्वे बोर्डाचो डायरेक्टर केलो, अशें खुबशे. आनी हे सांगता की जे आज BJPचे मिसयूज करता, हें करता तें करता, आमकां खबर आहा कोण BJP आनी कोण काँग्रेस आनी कोण MJP आमकां सगळें खबर आहा. तेन्ना तेजेर काही विशय आहा ते एक एविडन्स नासतना ते उलोवचे न्ही. तेजे नंतर तो विचारता की आनीक ताणें आरोप केलो की हांव तेजे जॉबा फाटल्यान लागलो की हांव ताका कामाच्यान ताका एक्सटेंशन ताका बंद करपाक सोदतां किंवा ताका एक्सटेंशन हांव स्टॉप करपाक सोदतां ताच्या कामाचें. तेणें विचार करचो जेन्ना तो ह्या कामा खातीर ताका जॉब मेळपा कामा खातीर जो म्हाजे फुडें एक प्रयत्न करपाक येयल्लो, जे कितें म्हाजे कडेन शक्य जाता तें हांवें प्रयत्न करून ताका हांवें हेल्प केल्लें आसा. तेच भशेन बाकीचे खुबश्यो गजाली ताका हांवें हेल्प केल्ली आसा. आयज गांवांत कितें जालां, गांवांत एक अस्थिरता निर्माण जाल्या. एक काही दिवसां पूर्वी जे आमचे गांवां पळय गांवकार आसा तेंची जी एक ट्रेडिशनल पाथवे आहा थंय रस्त्यार हाडून माती घातली ट्रीप, आनी तरी सुद्दां माती ट्रीप घातली म्हणटकीर आमी 2 दीस रावले काडटले काय म्हणून. आनी पयस जाल्यार मागीर तेजे नंतर आमी तेजी ऑफिशियली पुलीस कंप्लेनूय बी केली. पुलीस कंप्लेन करतकीर मागीर तेणी माती काडली. तेच भशेन ते एकटे भाटकारान ते सायली कट केल्लो, सायल कट केलो. तेजे नंतर तेणी ते भाटकारान तेजी कंप्लेन केली
आणि त्यानंतर त्याने ही केस आमचे कोर्टात चालू आसा किंवा जे डेप्टी कलेक्टर रिफर केल्ल्या म्हणजे सांगपाची गजाल कित्याक की आज पर्यंत देवस्थान आमी खूब अध्यक्ष पळयले त्यांचे मार्गदर्शना खाली जे जे विषय आसा तेवूय आमी पळयले पूण अशी केन्ना आमी पळयना हे फर्स्ट टायम जालें आज हांव पंच म्हणून 3दा ह्या गांवाक हांव निवडून येयलो आनी सांगपाचो म्हाका अभिमान आसा की 2012, 17 आनी 22 हे 3 वेळा हांव निवडून येयला आनी प्रत्येक वेळाक म्हागे लीड हे जे आसा हे वाडलेलें आसा हे इतकेच खातीर की म्हाजी जी कामाची पावती ही लोकांनी म्हाका दिल्ली आसा तेजे नंतर आनीक ताणें असो गंभीर आरोप केलो की जो पंच आहा ती गांवची जागा हडप करता कितें क्लबा जागा हडप करता हे तुमी फाटले तेगे बायट्स पळयत जाल्यार पळोवपाक शकता पूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की काही विशय हे गांवचे मुद्दम हेजे एक मातसो डिटेल उलयतलो की काही जेन्ना हांव पंच 2012 निवडून येयलो तेन्ना आमकां गणेश विसर्जनाचे जे एक स्थळ आशिल्लें ते वयतले जाल्यार एक प्रॉपर टार रोड नाशिल्लो ते वेळाचे जे भाटकार आसा हांगसर जे आमचे नारायण जना नायक आनी संतोष जना नायक हेंचे कडेन हांवें रिक्वेस्ट करून तेंगे कडच्यान जागे घेवन ती एक टार रोड थंय घातलो तेजे नंतर एक सुवळीत ते आमकां गणपती विसर्जनाक वचपाक मेळ्ळें तेजे नंतर आमी चवथी गणपती हे जमनीर दवरताले अक्षरशः जमनीर दवरताले ते कांय निवळसाण व्हडली नासताली पूण त्या वेळाचेर आमचे चौगुले कंपनी कडेन रिक्वेस्ट करून आनी PWD कडेन रिक्वेस्ट करून हांवें ती जागा संपादन केली आनी आयज एक सुसज्ज अशें व्हडलें थंय आमी एक गणपती विसर्जन स्थळ आसा थंय आमगेले जवळ जवळ 50 सुमार 48 सुमार गणपती आसा थंय आमी दवरता थंय एक आमचे फुगडी घालपाक एक बरें हें आसा स्टेज आसा अशें सुसज्ज अशें स्थळ